आमची फाटली जेन्ना मार्चान मिटींग जाली शेतकाऱ्याची, त्या मिटिंगेन हांवें थारलें की नाशनोला आनी हल्दोणा गांवांत जी पडींग शेतां आहा ती खंय तरी आमी क्लबाच्या थ्रू चालू करची. आनी ती करता आसतना जी गिमान आमी भाजी रोवची आनी पावसान खंय तरी भात रोवचें हें आमी थारायलें. आनी तें करता आसतना जर तर आमकां भाजी जर पळोवपाक जाय जाल्यार आमी खंय तरी एक सावथाक वयचें अशें आमी डिसायड केलें. आनी त्या हितूनसून हांव आमच्या झेडवो आमची उमा जोशी आहा, आमचे बार्देश झेडवो, तिका वचून मेळ्ळो आनी तिका सांगलें की आमकां खंय तरी एक सावथाक एक धार बांदोडा सारकिल्या गांवांत व्हरचें आनी थंय आमकां पळोवपाक जाय की कॅबेज कशी रोयता, कॅरट कशें रोयता हें आमकां पळोवपाक जाय म्हणून. तेन्ना तिणी म्हाका रिप्लाय दिलो की आपूण तेका हांगासरूच आफयता म्हणून. आमी थंय वयचे न्हू जाल्यार त्या शेतकाऱ्याकूच आपूण हांगार आफयता. तेन्ना हांवें तिका परत रिप्लाय केलो की जर तर म्हटलें आमकां जर तो हाडून दाखोवपाक जाय जाल्यार त्या बरेच म्हटलें आमी युट्यूबार आमकां पळोवन म्हटलें सगळें कळटा. जेन्ना आमकां प्रॅक्टिकली म्हटलें वचून हें करपाक जाय तेन्ना ती कशीच आयकली ना. म्हणटकूच हांवें तें व्हडलें हें घेवन बसलो ना, हांवें तें सोडून दिलें. मागीर तें जाता आसतना फाटल्या वेळी पावस येयलो. पावसांतलें जेन्ना आमी शेत केलें, शेत करता आसतना आमचें टार्गेट आसलें की 1,00,000 एरिया हे फावट काडपाची फर्स्ट टायम. आनी त्या हेचे वरसून आमी लोकां कडेन एपिलूय केल्लें की आमकां खंय तरी मदत करची. आनी ती करता आसतना खंय तरी तितून आमकां तितलो जाय तो सपोर्ट मेळ्ळो ना. आनी तेका लागून आमी खंय तरी 45,000 मेरेन आमी शेतां हे चालू केली. आनी ती करता आसतना जेन्ना आमी ओपणी जाली आमची ओपणी जाल्या तेन्ना आमी झेडवोक कॉन्टॅक्ट केलो आनी तिका सांगलें की मॅडम तुमी येवन पळोवचें आमी जी शेतां चालू केल्या ती. तर ती आयज मेरेन आमच्या शेतान पांय दवरलेलो ना तिणी ना, तर एक स्टाफाक तेणी धाडलेलो आहा की वचून ते पळया कितें केलां पळय तें. हांव खरेंच एप्रिशिएट करता आमच्या MCOक जो सतीश केरकर, जेंच्यांनी मिडियाचे थ्रू जेन्ना न्यूज तेंच्यांनी पळयलो ते स्वता हांगासर येयले शेतार आमच्या आनी आमकां विचारलें कितें हेल्प जाय जाल्यार आमी तुका करपाक रेडी आहा. तेन्ना खंयच हेल्पाक लागून तूं फाटीं सरपाची गरज ना, आमी सदांच तुमच्या फाटल्यान आसतली. तेचे वरसून आमी मशिनरी खंयची जाय आमकां पावसान खंयची चलतली ती सुद्दां तेणी अरेंज करून दिली. आनी बरें काम तेणी केलें. तेजें आमी काडले बरें पिकूय आमकां बरें येयलें. जेन्ना थोडे क्रॉप डॅमेजूय जाले. आनी हें सगळें करता आसतना खंय तरी जेन्ना क्रॉप येता ते क्रॉपाक खंय तरी आमकां सपोर्ट प्रायज मेळपाचो आसता. तो सपोर्ट प्रायज मेळटलो जाल्यार आमकां खंय तरी ती एरिया 114 आसची पडटा. कृशी कार्डाचेर 114 एरिया आसची पडटा. आनी ती करता आसतना खंय तरी हांव वचून परत कॉन्टॅक्ट केलो आमच्या झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसराक, जी उमा जोशी आहा ती. तिका सांगलें की खंय तरी म्हाजी एरिया जी हांवें केलां शेत ते खंय तरी एड करची म्हणून जी म्हाज्या कृशी कार्डाचेर. तर ती म्हाका सांगता की तूं तेंची NOC घेवन यो जे शेतकार आहा ते. हांवें सांगलें ते वर्बल म्हटलें ते कितें म्हाका कितें शेत नांवार करपाचें ना की शेत फुडें दवरपाचें ना, ते फक्त जे रोवला ते सपोर्ट प्रायज मेळपाक लागून. ती कशीच आयकना जाली. लास्टाक ह्या डिसिजनाचेर पावली म्हाका की तूं एफिडेवीट दी म्हणून लागली. तें म्हणटा हांवें म्हटलें बरें हांव तुका एफिडेवीट दितां की ती फक्त सपोर्ट प्रायजाक लागून. एफिडेवीट दिला फुडें म्हाका म्हणटा लागली आपल्याक आतां व्हेरीफाय करचें पडटलें खरेंच तुवें लायलां काय ना तें. हांव म्हणटा कितें तूं झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर, इतली जेन्ना शेतां आमी पडींग चालू करता तुवें जर तेन्ना जर येयल्ली तुका कळटलें जाल्यार कितलीं शेतां केल्या पळय ती. तरी आसतना हांवें सोडून दिलें आनी हांवें तें एफिडेवीट मारून दिलें. मारून दिता फुडें म्हाका म्हणटा लागलें आमकां व्हेरीफाय करपाक जाय. हांवें म्हटलें बरें ओके अवश्य यो म्हटलें. म्हाका म्हणलें 4 दिसां भितर मनीस धाडटा म्हणटा लागली. 2 तारखेर डिसेंबराचे हांवें एप्लाय केल्लें. आयज मेरेन तिचे कडेन म्हाजे ते एरिया 114 घालपाक आमच्या कृशी कार्डाचेर घालपाक जायना. ती म्हाका पयलीं सांगलें की आमचो स्टाफ ना हें ना तें कारण हें मारून येयलें. जेन्ना हांव 8 दीस पयलीं तिका कॉन्टॅक्ट केलो फोनाचेर की मॅडम म्हाजें खंय पावलां, तेन्ना ती म्हणलें म्हाका ऑलरेडी म्हणलें लागलें आपणें ते कृशी कार्डाचेर तुजी एड केली. हांवें म्हटलें कशी एड केली तुमी पळोवंक येता म्हटलें. ना आमकां खबर आहा तुमी लायिल्लें तें. हांवें म्हटलें बरें. म्हाका म्हणलें तूं यो आनी म्हणल्यार तुजी सबसिडी क्लेम कर. जेन्ना हांव काल गेलो जेन्ना सोमार काल सोमार हांव जेन्ना गेलो झोनल ऑफिसान आनी थंय हांवें एबस्ट्रॅक्ट म्हाजें काडपाक लायलें. तर एबस्ट्रॅक्ट कार्ड जाल्यार थंयसर फक्त म्हाजी जी पयलींची एरिया आहा तीच आसा आनी एड जाल्ली ना. तेन्ना मॅडम आफोन हाडलें. मॅडम हें म्हटलें कितें तुमी सांगलां म्हाका म्हटलें की एरिया एड जाल्या. हांव म्हाज्या शेतान म्हटलें काम चालू आसलेलें सोडून म्हटलें हांगासर येयला. तर ती म्हाका विचारता तूं कित्याक येताय परत हांगासर काय विचारता. तर हांवें म्हटलें फोनार तुमचे कडेन जायना आनी हांगासरूय जर जालें म्हटलें कशें जातलें म्हटलें. तर म्हाका म्हणटा लागली ना म्हणटा लागली आतां आपल्याक आनीक 2 दीस दी म्हणटा लागली. हांवें म्हटलें 2 दीस दिवपाक परत म्हटलें आमकां टायम ना. कित्याक
जितली म्हाका क्लेम करपाक लेट जातली तितली म्हाका सबसिडी म्हाजी लेट येतली. आणि हेंका काय ना, हेंका गव्हर्मेंट ऑफिस हेंचे ऑफिसान बसतले, हेंका 1 तारखेर म्हणजे 1 तारखेर हेंका पगार येतलो. हे काम ना केल्यार हेंका कितें पगार डिले जावपाचो ना. पूण आमकां शेतकऱ्याक अशें आहा की टायमार बाबा आमची जर गेली जाल्यार त्या टायमार आमकां पयशे मेळटले म्हणून. पूण तेका लागून हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता आणि जे आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर सध्या ना, ते हितून आमचो CM पळयता एग्रीकल्चर, तेन्ना तेका आनी डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर डायरेक्टराक हांव अपील करता की मातशें जाता जाल्यार खंयचेय परिस्थितीन जर तर आमी जर जाय जाल्यार हांव क्लबाच्या मेंबराच्या सायनी घेवन दिता. खंय तरी ही जी ZO आहा तिका जाता तितली ताबडतोब हांगली ट्रान्सफर मारची आनी जाता इतलो बरो आमकां हांगासर एग्रीकल्चर ऑफिसर हाडून दिवचो, जेणे करून आमी क्लबाच्या थ्रू सध्या तरी आमी 1 हेक्टर जमीन हातीन घेतलेली आहा भाजी लावपाक. आणि जर तर जाता जाल्यार आमी ती वाडोवपाची आहा. जर तर असो सपोर्ट जर आमकां मेळना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाकसून, जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी आमी जेन्ना शेतकाऱ्यांक फुडें काडटा जे क्लबाच्या थ्रू, जे आमी भुरग्यांक सुद्दां हाडून हांगासर तांकां दाखयता कशें शेतान, ती फुडें येवची ना. कित्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूच जर हितून आपलो हें दाखयना, कॉपरेशन दिना आमकां, जाल्यार ते जावपाक ना शक्य. तेका लागून हांव मागता हो तुमच्या मिडियाच्या थ्रू हे CMच्या मेरेन पावचे आनी डायरेक्टरा मेरेन पावचे आनी जाता तितली बेगीन जाता जाल्यार हिका ट्रान्सफर मारची, जेणे करून बरो ऑफिसर येतलो आनी बरो आमकां हेल्प करतलो, सपोर्ट करतलो.